व्हडले थापट पडलेले आसा. जे लोक प्रोपगंडा करताले BJPचेर की आमी एंटी मायनॉरिटी, आमी मायनॉरिटी केअर करना. हांव सदांच तांकां विचारतलो, केअर करना जाल्यार 10 जाणांतले 8 जाण मायनॉरिटी आमकां कशे जॉईन जाले आनी 15 जाण 27 जाणांतले 15 जाण मायनॉरिटीचे कशे BJPन पावले वा आसा. कित्याक मायनॉरिटीचेर डिस्क्रिमिनेट करना. आमकां जाय डेव्हलपमेंट, आमकां जाय विकास, आमकां जाय गोंयची प्रगती. आनी आतां तेच लोक इतलो प्रोपगंडा करताले की मोदी सरकार केन्नाच आमचे बाब साहेबा मेळपाना, केन्नाच ते मायनॉरिटीचेर एगेन्स्ट आसले कारणान तो इंदे ताका आपोवपाना. आतां कितें जालें, बाब मोदी आमचे बाब साहेबाक मेळ्ळो, दोगोय बरे ओगोत विशय जायते जे आख्खे जगाक लागता ते विशयाचेर चर्चा जाली. 20 मिनटांचो इंटरव्यू जो आसलो तो 1 वर भर ते उलयले सुटावो करपाक हे संवसाराचे प्रश्न. हे कितें दाखयता की आम मायनॉरिटी ते एगेन्स्ट न्हू. आनी ताका वयल्यान आमंत्रण दिलें आमचे बाब साहेबान, तेणें आमंत्रण स्विकारलें. हे कितें दाखयता, मायनॉरिटीचेर एगेन्स्ट न्हू. आमी सगळे एक लास्टा, आमी एक हाडाचे, एक रक्ताचे आनी एक भाशेन मनीस आमी ह्या जगान आयला ते. आनी हे डिविजन फक्त केला एक रस्तो देवा कडेन कनेक्टिविटी घेवपाचें. जशें मोबायल फोन तूं आयडिया घे, नाजाल्यार BSNL घे, नाजाल्यार वोडाफोन घे, नाजाल्यार जियो घे, एक सर्वीस प्रोवायडर आसता. ते भाशेन देवा कडेन कनेक्ट जावपाक तुका जाय तें धर्म तूं चूज कर. तुका कोण सांगना हे धर्मान वचपाक मेळना, हें चूज करपाक मेळना. ते जोण एकल्याचें व्यक्तिगत मत आसता, पूण तें तूं रस्त्यार हाडून घालनाका, इतलेंच.